हो एक सिरियस इश्यू जाल्लो आहा. आमी एक अंडरग्राउंड केबल लायन घालतात कुंकळच्यान फातोर्डा मेरेन. ही लायनीचो कॉन्ट्रॅक्टरान 6 कडेन तांचे मेन होल लायन घालतना डिस्ट्रॉय केले. हे मेन होल रिपेर करपाक फॉर्च्यून म्हणून एक गोंयचो कॉन्ट्रॅक्टर बाणावलेचो ताका हांवें चीफ इंजिनियर इलेक्ट्रिसिटीक सांगून की तांचे कॉन्ट्रॅक्टरान जे रिपेर करूंक जाय हे हाजे कडच्यान करून घे म्हणून हांवें सांगलें. हे कित्याक सांगलें? कित्याक अकावंटेबिलिटी म्हणटा ती कामान आसपाक जाय. हे भायले कॉन्ट्रॅक्टर काम करतात आनी मागीर नाच जातात. गोंयकारांक आमी केन्नाय विचारूंक जाता आनी ताजे खातीर ताणें तो 4 दिसांनी हें काम कंप्लीट करपाचो आहा. हें कितें जालें आतां जे फोडिल्ले मेन होल ते रिपेर जातले 4 दिसांनी. आतां ताजे फुडें दुसरे लायनीक ज्यो चोक जाल्या, फॉर एक्झाम्पल तरी तनिश्क शोरूम म्हणटा थंय ताचे कडेन 85 मिटर थंय लायन चोक जावपाची शक्यता आहा. आनी ताजे खातीर तांकां थंय एक बायपास कसो करचो पडटलो. म्हळ्यार एक मेन हॉलांतल्यान काडून पंप आवट करून एक दुसऱ्या मेन हॉलान ते घालचे पडटले सिवेज. सो बेजिकली एक व्हडलो धोको म्हणटा तो आसा म्हणटा तो रॉ सिवेज रस्त्याचेर फ्लो जावंक शकता. आनी ताजे खातीर PWDन आनी सिवरेज डिपार्टमेंटान आनी सिवरेज कॉर्पोरेशनान जे मेंटेनन्स काम करूंक जाय आशिल्लें बिफोर मॉन्सून हें ताणीं करूंक ना म्हणून ही परिस्थिती जाल्ली आसा. हांव आतां मुखेलमंत्र्याक फोन ट्राय करतालो की ताजे खातीर ताणें एक फंड सँक्शन तांचे आसपाक जाय. कित्याक आतां ही अर्जंट वर्क हे आनी दीस इज एन इमर्जन्सी. इमर्जन्सीन काम कोण करतलो? काम करपी फक्त एकूच एजन्सी आहा जांचे कडेन फक्त बोरिंगूच न्ही पूण सक्शन करून जे कितें चोक जालेलें आहे क्लियर करपाची कॅपॅसिटी आहा आनी तांचे कडेन मशिनरी आहा. ही एजन्सीक तांणी वायडली वापरूचें. चड करून म्हज्या मतदारसंघान अशें हांवें एक नोट मुखेलमंत्र्याक घाल्ली आहा. आज आमी सिवरेज कॉर्पोरेशन आनी सिवरेज डिपार्टमेंट म्हळ्यार PWD सिवरेज वर्क डिविजनाचे सगळे ऑफिसर हांव घेवन बसलो. कित्याक म्हाका कळटा की द ग्रेविटी ऑफ द सिच्युएशन आनी म्हाका दिसता सरकारा कडच्यान क्लॅरिफिकेशनां जाय. नाजाल्यार कोण उठलो सुटलो व्हिडिओ काडटलो, भंय लोकांच्या मदीं घालतलो. काल कॉन्ट्रॅक्टराच्या मनशांक कोणें एंटी सोशल एलिमेंटांनी एटॅक केल्ले आहा. वचून पुलीस स्टेशनार कंप्लेनी दिल्ल्यो आहा. सो कोणाक कितें कांय कळनासतना आतां सगळी अंधाधुंदी चलता. अंधाधुंदी इतल्या खातीर चल्ल्या कित्याक सरकाराची आतां प्रायोरिटी गोविंद गावडे जाल्ली आहा. ह्या दिसांनी जेन्ना सरकारान जाता तितलो लोकांक आदार दिवंक जाय. पावसान जे कितें फोदळ जाल्या, जे कितें हे असले इमर्जन्सी सिच्युएशनान आयल्या, आतां आमचो सरकार बिजी आहा गोवा टू दिल्ली वचून. कितें म्हणल्यार एक मंत्र्याचेर कारवाई करप काय ना हो आतां गोंयांत मेन इश्यू केल्लो आहा आनी मिडियाकूय तातूंतच गुंतावून दवरलेली आहा की आज कितें आज जाता काय फाल्यां जाता. आबेडतोर केन्ना जाता काय? आबेडतोर तें न्ही. आबेडतोर जाता तें हे 12 बिरेस्तार गोंयचे जनतेचे आनी चड करून आमचे जावपाचे आहा. कित्याक सरकार काम करना. सरकार जेन्ना काम करूंक जाय आशिल्लो तेन्ना सरकार बिजी आशिल्लो आनी कित्याक. आनी आतां जेन्ना इमर्जन्सी मेजर्स घेवंक जाय तेन्ना सरकार बिजी आहा आपले ओन इंटरनल कॉन्ट्रडिक्शन्स क्लियर करपाक. सो हांव आज मुखेलमंत्र्या कडेन उलयतलो आनी मागतलो की हे तांणी इमर्जन्सी मेजर्स एडॉप्ट करचे आनी बाय वीच एटलिस्ट ह्यो लायनी क्लियर जातल्यो. मडगांवची परिस्थिती कितें ती म्हाका खबर ना. फातोर्डान हो इश्यू आहा आनी हांव डिटेल नोट तुमकां आतां दिता. फातोर्डा एक हॉटेला कडेन मोठ्या प्रमाणान व्हांवपाक लागला. ते म्हळ्यार बेजिकली जालें थोडे कडेन मेन होल फोडल्यात. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे कॉन्ट्रॅक्टरान लायन घालतना ते मेन होल रिपेर करपाक आमी प्रायवेट एजन्सीक सांगला हे 4 दिसान काम जातलें. ते म्हणसर फ्लो जाता हो खरो आनी जाता हो धोकेदायक हें हांव म्हणटा की इट्स अ हेल्थ हॅजार्ड. ते म्हज्या हातान ना आनी कोणाच्या हातान ना. हें बाय मिस्टेक ताजे कडच्यान जालें. आतां जालें म्हणटकच तो ते रिपेर करता पूण रिपेर करून दुसरे कडेन चोकअप जाल्लें ती ओवरफ्लो जावची ना ही गॅरंटी ना. म्हणून हांव म्हणटा की तांकां तेच एजन्सीक हे 4 दिसांनी काम जातकच तेंय फुडलें काम तांणी ताकाच दिवचें. कित्याक एटलिस्ट एकावंटेबल मेळटलो. नाजाल्यार तांचो कॉन्ट्रॅक्टर येतलो केन्ना आनी करतलो केन्ना आनी जातलें केन्ना ते म्हणसर
सगळे सिवेज लोकांच्या घरांनी पावूंक शकता आनी पावस आतां मातसो कमी जाला तो पावस जर वाडलो जाल्यार इट्स अ बीग हेल्थ हॅजर्ड वी आर लुकिंग एट बीग हेल्थ इश्यू रायट इन स्टॅरिंग इन अवर फेस. कितें सारको चलना असो दिसता काय हे सगळ्यांक मंत्र्यांक सांबाळपा लागून दिल्ली धांवता अशें दिसता तुमकां? सरकार पळय मरे मंत्र्याक काडप काय ना पूण मंत्र्याचेर कारवाई करप वो ना हे आमचे बीजेपीचो स्टेट प्रेसिडेंट सांगता की हे हायकमांडा कडेन आहा म्हणून आनी हायकमांडाचो मनीस जो कोण आयला तो म्हणटा ते आपल्या कडेन ना ते बीजेपी प्रेसिडेंट प्रदेशाध्यक्षाच्या हातान आहा म्हणून. सो हाजेरूच कळटा म्हणजे तांचे कॉन्ट्रडिक्शन. ते एकमेकाचेर बॉल उडयतात, तांकां इश्यू हाताळपाचो ना आनी इश्यू हो न्ही मंत्र्याचेर कारवाई करप हो गोंयांत इश्यू न्ही. तुम्ही कारवाई करा जाल्यार झक मारा, तुम्ही करप ते सगळ्यांक खबर आहा. इश्यू आज गोंयांत कितें आहा? गोंयांत इश्यू आहा की पब्लिकाक असो हेल्थ हॅजार्ड फेस करचो पडटा. मडगांव कोसळटा. आतां हांव मडगांव कोसळटलें म्हणून 2 वर्सां पयलीं म्हणटालो तेन्ना तुमी म्हाका आसताले तुमकां दिसतालें हांव दिगंबर बीजेपीन गेला म्हणून हें म्हणटा म्हणून. आतां तेंच जावपाचें आहा. येदे व्हडलें लिस्ट आहा पळय 2 पडल्यात 33 उरल्या म्हणून. सो अशा परिस्थितीन म्हाका दिसता सरकार गोंयांत आसा काय कितें हें पयलीं सरकारान प्रूव करून दाखोवंक जाय. नाजाल्यार ही इमर्जन्सी कामां कोणें करप? ही सगळी पयलीं करूंक जाय आशिल्ली. हे आतां जातकर आमी धांवतात ते पळोवन सरकार आसा असो दिसत ना.